स्वच्छ सुंदर अव्वल हरित डिचोली असे फक्त म्हणून भागचे ना, दिवचल नितळ आसपाकय जाय आणि दिसपाकय जाय। आदलो नगराध्यक्ष रजनीकांत लावणीसान छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाची अवतिकायेचेर खंत उक्तायल्या। ह्या ग्रावणार येऊन वच ताणें खेळा मंत्री गोविंद गावडेक उलो मारला। इन हार्ट ऑफ द सिटी म्हणतात तसो हो प्लेग्राउंड असा। भायल्यान पळयल्यार चकचकीत दिसता, पूण भितर गेल्यार मैदानाचे हाल पळोव नजो। डस्टबीन आसात पूण प्लास्टीक पातळळां, टायल्स आनी पेवर्स फुटल्यात, बसपाचे सोपे पेड्ड्यार जाल्यात, मदींच गोल पोस्ट पडल्यात, मळाची मोसाण गेल्या, फोणकुलांनी तकल्यो वयर काडल्यात। आदलो नगराध्यक्ष आनी एका तेंपावयलो खांपो खेळगडो रजनीकांत लावणीस आनी नाजीर बेगान ग्रावंडाची अवतिकाये कडेन बोट दाखयला। पळयात, ग्रावंड हो हांव जेन्ना ग्रावंडार वता तेन्ना पूण म्हाकाय दूख जाता, कित्याक जो इतले कोटी रुपया खर्च करून सुद्दां त्या ग्रावंडाची मेंटेनन्स जायना सारकी। आनी चड वायट कित्याक दिसता की आतां दिवचले पयलीं एक बाफ क्लब आशिल्लो, हांवूच त्या प्रेसिडेंट आशिल्लो, आनी कांय कारणा खातीर हांव तितलो हें करूंक शकलो ना, पूण तो आतां सगळे नव्या भुरग्यांनी हातांत घेतला आनी ते भरपूर मेहनत घेतात, तेंच्यानी बरी टीम केल्या आतां, आनी हाज्या फुडें बरें बरें टुर्नामेंटूय जातले ग्रावंडार। तेन्ना हांव म्युनिसिपालिटीन कितें करून त्या ग्रावंडाची निगा सारकी राखची, ग्रावंडाची पळयात ते सगळे जर हे जर पळयात टायल्स बी फुटलेले पळयल्या नंतर, आनी म्हाका एक जाय की सुंदर डिचोली आनी हें डिचोली हें कित्या खातीर म्हणून, सुंदर म्हटल्यार तें सुंदरूच आसूंक जाय। तेन्ना ग्रावंड जाता इतले बेगीन तुमी हें करचो, बरो करचो, आनी सरकार आनी म्हजे गोविंद गावडेकूय विनंती आसा स्पोर्ट्स मिनिस्टर की एक जेन्ना म्हज्या सारकिल्लो ओल्ड मनीस जेन्ना रिक्वेस्ट करता की बाबा एक ग्रावंडाची मेंटेनन्स सारकें दवर, तांकां दी पयशे, हें कर तें कर, तेन्ना तें मातशें ताणें बेगीन करून घेवचें अशी म्हजी ताका विनंती आसा। आनी नगरपालिकेचे जे आसात नगराध्यक्ष बी हो क्रिकेटपटू, हो क्रिकेट न्हय सॉरी फुटबॉलपटू तो, तेन्ना ताणें म्हाका चड इंट्रस्ट घेवचो मातसो, ज्या प्रमाणे म्हाकाय खबर आसा हांव जेन्ना नगराध्यक्ष आसलो तेन्ना हांवें त्या ग्रावंडाचे चॅलेंज म्हणून हांवें तो ग्रावंड रिपेर केल्लो। आयज आमचो बिचोलीचो शिवाजी मैदान हो एक वन ऑफ द बेस्ट ग्रावंड इन गोवा, इन द हार्ट ऑफ सिटी म्हणटा तसो तो ग्रावंड आसा। ते ग्रावंडाची तेंच्यांनी दुरुस्ती की म्हणजे रिपेर केल्लो ताका, आनी हें केल्लें आतां कितें जालें खूब तेंप जालो ते ग्रावंडाचेर ते लक्षच घालनात, आनी ग्रावंडाचेर खड्डे पडल्या, झाडां वाडला आनी भुरगे खेळटा तेन्ना कितें जावं शकता, फुटबॉल खेळटना काय व्हडले व्हडले खड्डे पडलेले आसा आनी पांय बी तेचो मुड्डोन बी एक जावंक शकता, इंजर्ड जावंक शकता। हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी हे ग्रावंडाचेर लक्ष घालचें आनी भुरग्यांचे आमचे हे करचें, कित्याक सांजचे टायमी लोक हांगा वॉकिंगाक येता आनी भुरगे फुटबॉल कोण फुटबॉल खेळटा, कोण क्रिकेट खेळटा, कोण भुरगे आपली प्रॅक्टीस करता। हांव सांगता गोवोरमेंटाक की तेंचे लक्ष घालचें आनी ग्रावंडाची लक्ष घालून ग्रावंडाक रिपेर करचें परतून पयलीं आसा तशें, आनी ताका बरें ग्रावंड करून भुरग्यांक दिवचें म्हणून अशी म्हाजी मागणी आसा। आं बसपाक केल्लें तें सगळो तेंच्यांनी म्हाका आसा बरें क्वॉलिटीचे कितें पेवर्स बिवर आनी बरें टायल्स घालूंक ना, तेका तेजे खातीर सगळें फुटलेलें आसा। आनी हांव सांगता लोकांक कितें म्हणजे कितें बसस्टँडार बसपाकूच मेळना अशी दुर्दशा जाल्ली आसा। गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार।